नमस्कार. आज श्री शांतादुर्गा साखळेश्वर घुमट आरती मंडळ नेरूल हे दर वर्सा प्रमाणे आज त्यांची शिर्डीक ते वचपाक भायर सरलेले आसा. हांव देवा कडेन मागता की तेंची जी यात्रा आसा ही सुखद जावं, बरी जावं आनी तांकां साखळेश्वर महाराज तशेंच साईबाबा महाराज तेंच्या दोगांयनी बरो आशिर्वाद दिवन हालींच तेंच्यांनी आपली आरती यूट्यूबाचेर अपलोड केलेली आसा. सो हे सगळें करता आसतना हे सगळे भुरगे बिर्ला गांवचे आमची जी सांस्कृतीक सगळी आमची हें आसा हे फुडें व्हरत आसा तांकां हांव शुभेच्छा दिता. अशेंच तेंच्यांनी हे बरें कार्य आसा हे फुडें व्हरचें जे करून नवी जनरेशन हेजे कडेन आकर्शीत जावं आमची संस्कृती जी आसा ही राखून दवरची. हांव आनी एकदां देवा कडेन मागता की तेंची जी यात्रा हांगच्यान शिर्डी वता ही बऱ्या प्रमाणे सुखद जावची म्हणून देव बरें. शिर्डी वचपाक भायर सरलेले आसा तांकां देवा कडेन मागता बरे कसलीच विघ्नां ना येता बरे तरेन ते शिर्डी पावचे आनी थंय जे तेंचे आरती जे परफॉर्मन्स करपाचें आसा ते बरे तरेन ते करतलेच. पूण तेंचें खरेंच हें भाग्य शिर्डी सोंपेपणी कोणाक आरती वाचोवपाक मेळना. खूब जाण थंय कार्यक्रम प्रोग्राम करपाक सोदता पूण हे आमच्या जे नेरूल भाव सगळे आसा आयज भायर सरलेले वचपाक तेंचें खरेंच भाग्य. थंय जे आरती वाजोवप आनी ते लोकां फुडें दाखोवप हे खूब मोठें तेंचें भाग्य आसा. साईबाबा कडेन तशेंच साखळेश्वर देवा कडेन मागता की असोच तांकां तेंचो सदांच तेंचो आशिर्वाद तेंचेर आसचो आनी जे जे कार्य ते तेंच्या हातीन करूंक सोदता ते सदांच बरें जावचें आनी तशेंच फुडें वयचें. देव बरें करूं. शांतादुर्गा साखळेश्वर मंडपान आसा आनी आमचे नेरूल गांवचे शांतादुर्गा साखळेश्वर आरती मंडळ आयज शिर्डी ह्या गांवान आपल्यो घुमट आरती सादर करपाक हांगसरल्यान भायर सरपाचें आहा आनी त्या कार्यक्रमाक आमचे MLA सालिगांवचे MLA बाब केदार नायक तशेंच ZP संदीप आमचे पंच मेंबर आनी सगळे साखळेश्वराचे भक्त आयज हांगा हजर जाल्ले आसा. तांकां मागता हांव साखळेश्वरा कडेन तेंचो हो प्रवास सुखद जावचो आनी जो शिर्डी साईबाबाच्या संस्थानान ते आयज आरती करपाक वयता थंय तेंचो कार्यक्रम बरो जावचो. तांकां देवा कडेन मागता तांकां अशेंच वर्सान वर्स त्या जाग्यार वचून आपलो कला सादर करपाक शक्ती दिवची. धन्यवाद. बॅनर हाडतो बॅनर हाडतो फोटो काढा सर. एक दिता सर बुके दी आम्ही सगळेजाण आमचे सगळे मेंबर श्री साखळेश्वर सांस्कृतिक घुमट आरती मंडळ हे सगळे आमी पयले फावट अशें न्ही पूण पयले फावट आमी साईबाबा मंदिर शिर्डी हांगा आमी घुमट आरती सादरीकरण करपाक वता. आमकां सगळ्यांनी हातभार दिला. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचे ऑनरेबल MLA श्री केदार नायक, आमचे ZP मेंबर मिस्टर संदीप बांदोडकर आनी प्लस आमचे सारके खास निल्लीचे पंच सदस्य मिस्टर अभिजीत बाणवलीकर हांचेन आमकां ह्या ग्रुपाक खूब असो तेंको दिला. तांचे हांव खरेंच आभार मानता, तांकां थँक्यू विश करता आनी असोच आमकां सपोर्ट मेळचो बाकीच्या लोकां कडेन मेळचो ह्या ग्रुपाक स्पेशली. कित्याक हे खूब वर्सांनी आमी ही हांव म्हणूंक शकता की 16 वर्सांनी आमची एक ड्रीम आशिल्ली
जी आमी भायर वचपाचें आनी एक एटलिस्ट एक गोंयचें नांव खंय तरी वयर काडचें, खंय तरी एक आमचें नेरूल गांवचें नांव वयर काडचें, हाज्या खातीर आमी खुबसो त्रास घेतला. सो हें सगळें आज आमकां संपन्न जातलें. जे आमचे पयले परफॉर्मन्स जावन आसा ते 14 तारीख साईबाबा मंदिर मंडप, आनी दुसरें परफॉर्मन्स तशेंच कोपरगांव जे शिर्डीच्यान एक वर पयस, पण जे कोपरगांव देवूळ म्हणल्यार सारकें प्रगट स्थान साईबाबाचें, सो थंय आमकां संदी मेळ्ळा घुमटाचें सादरीकरण करपाक. सो हांव सगळ्यांचे आभार मागता, स्पेशली आमचे ऑनरेबल MLA तशेंच संदीप बांदोडकर आनी तशेंच आमचे हातभार लावपाक जे आमचे शिर्डीच्या पोतान कोपरगांवच्या पोतान मोस्ट इम्पॉर्टंट हांव नांव घेवन दिता तो म्हणटा तो प्रशांत गोडेकर, की हाणें आमकां खूब सपोर्ट केला ह्या करपाक. असो धन्यवाद, कित्याक हाज्या खातीर आमी खंय तरी एक साईधाम मंदीर पळोवपाक पावले. ते बाबा कडेन आमकां गुरुदक्षिणा खातीर आमचे चरण स्पर्श करपाक मेळ्ळे. जाल्यार हाज्या पयलीं आमकां केन्नाच अशें जावना की साईबाबाच्या मुर्तीक आमकां अभिशेक घालपाक मेळटा. तसो आमकां वाट सर आमचे प्रशांत गोडेकर बाब जो गिरीचो आसा, ताणें आमकां खूब हेल्प आउट केला. हें एक त्रास हांव गजानन महाराज की जय. श्री शांता दुर्गा साखळेश्वर महाराज की जय. श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय. श्री धोंडीराम महाराज की जय. गणपती बाप्पा मोरया. जय साईराम. ओम साईराम.